તોબીત આઠવો આવિસુર ફોણ જોલ્યા કેલ્યા ઉપરાંત નિદોંક વેચો વેળ જાતોચ તરનાટ્યાક નીત પાચા કુડાંત વેલો. त्या वेळार तोबियासाक राफायलाच्या उतरांचो उगडास आयलो. ताणें आपली पोती उक्ती केली आनी तांतले मासलेचें काळीज आनी याक रात काडली. हांचो इल्लो कुडको कापलो आनी जळत्या धुपाचेर घालो. मासलेचे घाणीक लागोन घेवसार इजिप्ताच्या ओरोण्यांत पडून गेलो आनी राफायलान ताका बांदून घालो आनी मुड्डून मारलो. इतल्या म्हणसर आवय बापूय कुडांतली भायर गेली आनी तांचे फाटल्यान दार बंद केले. तोबियास खाटये वयलो उठलो आनी साराक म्हणे, म्हजे भयणी उठ, सर्वेश्वराची दया आनी राखण आमचे वयर आसूंक आमी मागणे करूया. ती उठली आनी ती दोगांय मागणे करूंक लागली आनी ताणें अशें सुरू केलें. महिमा तुका आमच्या पुर्वजाच्या देवा, सासणाच्या सासणाक तुज्या नांवाक महिमा. सोर्गांनी तुवें रचलेल्यो सगळ्यो वस्तू तुका महिमा दिवं सासणाच्या सासणाक. आदावांक तुवेंच रचलोय, ताची सांगातीन आनी आदारीन जावंक एवेकूय तुवेंच रचली. आनी ह्या दोगांय थावन मनशाकूळ उबजलें. तुवेंच म्हणलें, दादलो एकलो आसल्यार बरें न्हय, ताचे सारकी ताका एक सांगातीन करून दिवया. म्हणटोच कुडीचे वंडवणेक लागून हांव म्हजे भयणीक म्हजे आदीन करिना, पूण प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. बोलेपणान तिची आनी म्हजी दया कर आनी आमी उत्तार पिरायेक पावोशें कर. आनी दोगांयनी बराबर म्हणलें, आमेन आमेन, आनी ती न्हिदूंक गेली. पूण सकाळीं उट्टाणा रागेलान आपल्या चाकरांक आपयले आनी तांकां फोण काडूंक लायलो. तो चिंतालो, घडये वय मोरोत आनी आमी केण्याचो माल जायत. फोण तयार जातोच रागेल घरांत भितर गेलो आनी आपले बायलेक आपोवन म्हणे, एके चाकोरनीक कुडांत धाड आनी तोबियास अजून जीवो आसा जाल्यार खबर घे. पूण तो मेला जाल्यार कोणाक कळो नासतना ताका आमी पुरूंक शकतल्या. तिणें चाकोरणीक धाडली, हिणें दिवो पेटयलो, दार उकडलें आनी कुडांत गेली. तिका ती दोगांय सुस्त न्हिदलोली मेळ्ळी. ती भायर आयली आनी तिणें लवू ताळ्यान म्हणे, तो मरूंक ना, सगळें बरें आसा. तेन्ना रागेलान सर्वेश्वराक ह्या उतरांनी वाखाणलो, सर्वेश्वरा तुका वाखाणणी, सगळें निर्मोळ आनी पवित्र तें तुका वाखाणू. तुवें विचून काडलोली समेस तुका वाखाणू, सदांकाल तुजी स्तुती करूं. तुका वाखाणणी कित्याक तुवें म्हाका संतोशान भरल्याय. जें घडटलें म्हूण भियेतालो तें तुवें घडोंक दिवंक नाय. परतेंच जाल्यार तुजी अप्रेमीत दया तुवें आमकां दाखयली. तुका वाखाणणी कित्याक ह्या तुज्या मालगोड्या पुता दुवेची तुवें दया केली. दुनिया तुजी काकलूत आनी मोजोत तांकां दी, खुशालकायेन आनी दयाळायेन तांचें जिवीत सपूर्णायेक पावय.
आनी फाते जावचे आदी ताणें सेवकांक तो फोण पुरूंक लायलो। ताणें आपले बायलेक जायते उंडे बाजूंक लायले, आपूण गोठ्यांत गेलो आनी दोन पाडे आनी चार शेळयो हाडल्यो आनी त्यो मारून रांदूंक लायल्यो आनी उत्सवाक तयारी सुरू जाली। ताणें तोबियासाक आपयलो आनी म्हणलें, 14 दीस तुवें हांगासल्लो वेचेनय, तुवें म्हजे बराबर खाण पियोण हो वेळ सारचो आनी निराशी जाल्ली म्हजे दुवेक संतोश हाडचो। उपरांत म्हज्या दायजाचो अर्दो वांटो घे आनी तिका सुरक्षीतपणी तुज्या बापायशी व्हर। म्हजी पोतीन आनी हांव सोंपतोच दुसरोय वांटो तुजो जातलो। धीर घे म्हज्या पुता, हांव तुजो बापूय आनी हेदना तुजी आवय, आनी जशीं आमी तुजे भयणीची आवय बापूय तशींच तुजी। धीर घे म्हज्या पुता। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।